दोन वर्सांच्या काळखंडा उपरांत आषाढी एकादशी निमित्तान वेगवेगळ्या गांवांतले वारकरी पंढरपुराक वचपाक भायर सरल्यात. सत्तरी वाठारांतले वारकरी बेळगांवां पावल्यात. पुराय भावनेन आनी श्रद्धेन हे वारकरी पंढरपुराक वयतात. सुमार 13 ते 14 दिसां भितर हे वारकरी पंढरपुराक पावतात. सत्तरी वाठारांतल्यान तशेंच गोंयच्या वेगवेगळ्या गांवांतले वारकरी एकठांय येवन पंढरपुराक वयतात. आयज बेळगांव श्री क्षेत्र मुक्ती मठ बेळगांवां हायवे रस्त्यार घर करून हे वारकरी रातभर थंय रावतले, उपरांत परत प्रवासाक सुरवात जातली. जय जय राम कृष्ण हरी, जय जय राम कृष्ण हरी.